Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. आज 12 तारखेक आज आमची अयोध्ये ट्रेन वयता जी आमकां 15 तारखेक थंय आमकां दर्शनाचो टायम दिल्लो आसा. तो दर्शना टायम आसा तो 11 आसा. हांव खरेंच जो मोदी सरकार आसा तांकांय धन्यवाद करता. आमचो जो गोवा गव्हर्मेंट आसा जो प्रमोद सावंत आसा तांकांय आमी धन्यवाद करता जी आयज लोकांक तेणी आयज फॅसिलिटी दिल्या जेणे करून आयज वचून आमकां अयोध्येक जे खबर जे आमचे अयोध्ये खातीर खूब जेणे सॅक्रिफायस केल्ले लायफ आयज खंय तरी तेजे आमकां फळ मेळ्ळें आसा. आमी खरेंच लक्की आयज कित्याक आमी जे हितून आसतना आमकां हें देवूळ पळोवपाक मेळ्ळां आमच्या मुखार जाता तें आनी खरेंच म्हाका दिसता आमी भाग्यवान आयज आमी थंय दर्शनाक वयतात. हांव सगळ्याक बरी खुशाल यात्रा जावपाक हांव सगळ्या कडेन गोंयचे राम भक्त आज आस्था ट्रेनीन अयोध्येक वयतात. आतांच ताचे हांगाल्यान आमी झेंडा दाखोवन ती सुरवात करतात. मागीर ती मडगांव रावतली आनी मागीर थिवी आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसात. आज ही वचणारी ट्रेन आसा ती 15 तारखेर सकाळी पहाटेचेर पावतली आनी हे सगळे राम भक्त जे आसात त्यांच्या बरोबर आमच्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आनी सगळे आमदार मंत्री हे 15 तारीख अयोध्येक पावतले आनी सगळे बरोबर आज जे ट्रेनीन वचणारे राम भक्त जे आसात त्यांच्या बरोबर सगळे जाण बरोबर दर्शन घेतले. हांव तांकां शुभेच्छा दिता आनी त्यांचो प्रवास सुखात जावनी आनी रामलल्लाचें दर्शन घेवन परत ते सुखरूप गोंयांत येवनी इतलेंच हांव रामलल्लाचे कडेन मागता. सर हे ट्रेनीक फक्त 3 जाग्यार वास्को मडगांव आनी मागीर लास्ट स्टॉप आसा तो थिवी आनी तेन्ना मदीं रावची ना स्ट्रेट अवे ती डायरेक्ट अयोध्येक रावतली. सर अंदाजे कितले पॅसेंजर आसा रिस्पॉन्स कसो आसा? 1400+ आसात. बऱ्या तरेचो रिस्पॉन्स आसा आनी एक ट्रेन जी आसा ती आमकां परत 26 तारीख दिल्ली आसा तेन्ना उरलेले जे आसा ते 26 तारीख वयतले. आज पहिली ट्रेन आज भक्तांक घेऊन म्हणजे आमचे म्हाका दिसता पूर्ण गोंयभरांतल्यान 1000 भक्तांची आज ट्रेन आज 1400 लोकांची आज भक्त आज थंय वतात. आज खूब उमेद दिसता की आज थंय येदे व्हडले राम जन्मभुमीचेर राम मंदिरचें निर्माण जालें आनी सगळ्यांकूच उत्सुकता आसा केन्ना काय थंय पावपाची. म्हाका खूब देव बरें करूं म्हणटा आदरणीय प्रधानमंत्री तशेंच आमच्या गोंय सरकाराच्या सगळ्या वांगड्यांक आनी आमचे मुखेलमंत्री श्री प्रमोदजी सावंत जाणें हे ट्रेनीची वेवस्था केली. आमचो आज खासदार आमचे मदीं आसा आनी ताचे अथक परिश्रम ही आमकां ट्रेन मेळोवपा खातीर आनी आमच्या सगळ्या गोंयकारांक ते धाडपा खातीर हांव तांचें अभिनंदन करता आनी तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. कितलेशे लोकांनी हेंचे लागून बलिदान दिले त्याग दिले कितले लोकांचे मरण जाले बट आयज तो त्याग ते लोकांक तो बहुत दीस पळोवपाक मेळना. बट खंय तरी आमच्या नशिबान आमच्या भाग्यान आसलेल्यान आमकां आयज हो दीस पळोवपाक मेळ्ळो. हे लागून खरेंच आमी भाग्यवान आसा आनी हेजेर जे सगळे श्रेय आसा ते आमच्या देशाचो प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी. आयज फर्स्ट ट्रेन आमची गोंयच्यान वयपाक लागलेली आसा अयोध्याक आनी तेजे लागून हांव खरेंच आमचे पार्टीचे भारतीय जनता पार्टीचे आमचो नॅशनल प्रेसिडेंट श्री JP नड्डाजी तसोच आमचो गोवा स्टेटाचो अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टीचो श्री सदानंद शेट तनवडेजी कित्याक हेंच्यांनी फुडाकार घेवन आयज जी ट्रेन अरेंज केलेली आसा ती आयज पार्टीन अरेंज केलेली आसा. आयज जे लोक वयपाक लागले ते पार्टीन लोकांक धाडलेले आसा. हे गव्हर्मेंटाच्या खर्चाचेर आनी गव्हर्मेंटाच्या लेवलाचेर वचना स्वता हे पार्टीन अरेंज केलेले आसा आनी आयज तांकां आमी फ्री ऑफ कॉस्ट हे लोकांक धाडपाक लागले आसा पार्टी लेवलाचेर. आयज ही फर्स्ट ट्रेन वयता जी 1400 लोकांची आनी एक सेकंड ट्रेन वयतली बेगीनच्या बेगीन म्हाका दिसता 26 तारखेक आमची सेकंड ट्रेन वयतली. सो असो अरेंजमेंट हो पार्टीन केलेलो आसा आनी खरेंच आमच्या पार्टीक लोकांची काळजी आसा कित्याक लोकांक अयोध्याक वयचें म्हणून आयज पार्टीन खंय तरी इनिशिएटीव घेतला आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा फुडें आमचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत इनिशिएटीव घेवन ती देव दर्शन स्किमीन घालतलो.